हाय, कशें आहाय तुमी? गुड मॉर्निंग. थंयचो इयरिंग्स घेयनासतना हांव मिसा गेलें दिसता आनी म्हाका खबर ना ती हांवें इयरिंग्स घेतनाय म्हूण. तिंगा एक बायले चोयलें ती मुखार इयरिंग्स घालून आहली लॉंग. सो मुगे काना हात लायलो आनी चोयल जाल्यार इयरिंग्स न्ही. असो डेली मिसा न्हू तें एक एकदां तेशें जाता म्हाका हारी हारी गेल म्हुटरी. आनी कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव आस बरें. आणि हे टॉप ते दीस आज ते फर्स्ट टाइम गायले ते हांवें टॉप फर्स्ट टाइम वी नॅक करून गायला ते दीस दाखयलो तुमकां पॅटर्न आनी तेका सकयल मातशें हांवें हें लायला आनी मातशें लेंथ दिवपा ते हें लायला मॉडल लायल्या मातशें लेंथ दिवपा. आतां हांव स्टार्ट करता मगे शिंवपाचें. थोडें शिवलें आनी आतां हें थंय रांदपा येयलां. आयज हांवें सकाळी बाये व्हरपा प्रॉन्स चिली फ्राय केलोली. ते आहा चिली फ्राय आहा चडू केलोली हांवें देनपार खावपा लागून आनी कोड्या म्हणटा नुस्तें आहा आनी भेंड्या भाजी केल्या ती बायेगे सारकी लायक ती सांग फेवरेट भेंड्या भाजी आनी करेला. आनी हांवें दिसता केली ती भेंड्या भाजी हेका लागून चपाटे आहाय आनी तेगे मागीर चपाटी घालून खावपा न्हू इवनिंग तेका लागून भेंड्या भाजी केली. भेंड्या भाजी करता आसतना तेका ब्रेड नाका चपाटी आनी करेलावूय बी करता आसतना तेका चपाटी. आनी आतां मागीर रातीको हें कोता तुमकां दाखयता हांव रातीको मागीर चिकन काफ्रियल करतलें. ते बायेन कर म्हणा खायलें ना खंय आपुणी तेका ती खबर ना हांव कोता तें आतां ती रेसिपी चोयल्या आनी तेका दिसोलें तें डिफरंट म्हूण हांव कोता तें चिकन काफ्रियल. आतां तुमकां रेसिपी घालता आनी तुमी म्हाका सांगाय कॉमेंटां मागीर कितें मगे मिस्टेक बी आहा जाल्यार करपा. चोय आमटान घेयल्या कांदो भाजिला शुगर साकर मीठ आनी हें न्हू आलें हांवें हें केलें तें पिसीस केलें कित्याक मिक्सरान मागीर हें जावपा जाय न्ही तेका लागून. आनी हल्दी गार्लीक आनी ग्रीन चिली घेयलें जिरें कालाफुरा तिकी कालाफुरा आनी मिरयां कोण चोय तिकी ती 2 स्टीक घेयलें 2 म्हळ्यार बारीक त्यो चड हें आसना आनी कालाफुरा 7 घेयलें आनी येतो हें घेयलें 10 एश आसतलें 12 15 एश आसतलें आनी येतो कोथमीर ती हांवें मिक्सरान पयलीं घायल्या हेका लागून पयलीं ती वांटिता आनी मागीर तें घालता मातशें बारीक कोत्ता न्ही. आनी थंय ही विनेगर ती घालून वांटपाची. काफ्रियल मसाला जालो आतां तेका चिकना लायता आनी दवरता. आतां चिकन काफ्रियल मसाला लायता चिकन चिकन मॅरिनेट करून थंय चिकन मॅरिनेट करपा दवरलो तें आतां घालता आनी तें बरें फ्राय करता चिकन आनी मागीर हें चिकन हांव सेपरेट काडटलें आनी मागीर ग्रेवी भाजतलें आनियन घेवन काडटें आतां ग्रेवी मातशें हें करता. बाय सांगता मामा वाज सांग बरें येतली सेपरेट न्हू प्लेटींग काडा हें चिकन थोडें तें चिकन काफ्रियल मुगे जालें रेडी आनी मातशें गो दवरता मातशें गो दाट करता आनी हें करता जालें मुगेलें चिकन काफ्रियल आनी आतां केलां हितूय 8 जावपा जालें तेका न्हांवन बी सगलें आतां तें खावपा रेडी जाता.
आज सकाळ सांगेल तुमकां कितें केलां तें. ओके, हो व्लॉग हिंगा एंड करता, मागीर मेळया. थँक्यू तुमकां सगल्यांक मोग आसा. ओके, बाय.